Subscribe to Narkasur in Goa and click on the bell icon to never miss any update. येयलो माका ब्रह्मदेवान अमर वरदान दिला. हि हा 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 हा. हांव सगळ्यांक त्रास करपाक येयला. माका ह्या जगान कोण मारपी जावंक ना. हि हा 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 हा. माझे नाव आसा नरकासूर. नरकासुरा, तुझे मरण लागीं येयला. तू म्हाका मारतलोय. म्हाका ब्रह्मदेवान अमर वरदान दिला. हि हा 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 हा. कृष्णा, तुझी शक्ती हा ती म्हाजेर मारून दाखय. हा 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 हा. ये घे सुदर्शन चक्र.